आयज सेतेंब्राची 24 तारीख आनी आमच्या मदें डॉयल डायस गांवांत सेंटाक्रूजचो तरणाटो आसा. डॉयल, येवकार तुका. तर डॉयल, आयज आमी कोणाचो उगडास करता? आयज आमी आर लेडी ऑफ रॅन्सम म्हणजे काकळुतीची सायबीण हिचो उगडास करता. तर डॉयल, तूं आमकां हे सायबिणीची कांय म्हायती दिवशी? 1233 ह्या वर्सा बार्सेलोना, स्पेन हांगा क्रिस्तांवाक पिडापेड दितल्या सारासेनाच्या गुलामांतली सायबिणीच्या आदारान तांकां सुटका मेळटा. हाका लागून हो दीस सायबिणीक भेटयलेलो दीस. इतलेंच न्हय, पूण धर्माची फटी शिकोवन दितल्याची नवसरणी करून पातक्याक सोयतानाच्या फासांतले निवारूंक, तशेंच वर्गोतोरेंतल्या आत्म्याक काकळूट, तशेंच वर्गोतोरेंतल्या आत्म्याक काकळूट मेळूंक हिचो आमकां चड गरज. तर डॉयल, आर लेडी ऑफ रॅन्सम ही सायबीण माये विशीं आमकां कितें संदेश घेवंक जाता? सायबीण माय ही आमकां जण एकल्याक वळखता. ती आमचो मोग करता आनी आमकां जेजूशी व्हरूंक सोदता. डॉयल, तुका तशेंच तुमकां सगल्यांक हांव दिनवासतां आनी आर लेडी ऑफ रॅन्समाचे मजतीन आमा सगल्यांचेर तिणें सुबाम आशिर्वाद घालूं. Don't forget to like, share and subscribe and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching Tech Team Production.